नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवा. सुयश गावणेकाराचो येवकार. खबर विस्तारा. 2.5 कोटींची 242 मेट्रिक टन तूर दाळ सरकाराच्या घाळपणान आनी लाल फितीन भड्डली आनी कुसली. कोणाचो पांयपोस कोणाक ना. जबाबदारी थारावंक सरकारान फायल विजिलन्साक दिल्या म्हूण नागरी पुरवण सचिव संजीत रॉड्रिक्स प्रुडंटाक सांगता. सध्या गुदावांत पडिल्ली ही तूर दाळ जनावरांक सुद्दां घालपाची न्ही. विलो लावंक दुसरें टेंडर काडलां. पयल्या टेंडराक रिस्पॉन्स ना. खासा रिपोर्ट. कोविड लॉकडाऊना वेळार घेतिल्ल्या सुमार 400 मेट्रिक टन तूर दाळींतली 242 टन तूर दाळ वापरी नासतना सिव्हिल सप्लायच्या गुदावांनी भड्डली आनी कुसली. घाळपणाक जबाबदार कोण ते थारावपाक सरकारान फायल चवकशे खातीर विजिलन्साक धाडल्या. सो दाळीचो इशू 241 टन समथींग पिड्ड्यार जाली. कित्या खातीर परचेस केल्ले आनी कितें इशू जालो हितून, कित्याक ती डिस्ट्रीब्यूट जाली? See, I can only say that there are some lapses which have been found out. We have recommended that an inquiry through the vigilance department be done to fix some responsibility. सर दाळ पिड्ड्यार जाला 1 टन सिव्हिल राम रे म्हाका वचूंक म्हायती खातीर परत सांगता. हांवें तेजेर इन्क्वायरी करपाक लायल्या. ओके, आनी इन्क्वायरी करून इन्क्वायरी करून जो कोणी ते म्हणजे रिस्पॉन्सिबल आहा पळय न्ही रे, ताका पनिशूय केलो वयतलो. सर आनी काँग्रेसीचो फुडारी अमरनाथ पणजीकारान हो इशू वाऱ्यार घालो. पण हाका जबाबदार कोण? जेन्ना तुमचे कडेन दाळ आसा ती दाळ लोकां पर्यंत पावली ना कित्याक? हो मोठो प्रश्न चिन्ह जावन आसा. ही दाळ तुमी पिड्ड्यार केली ती कोणाच्या पोटाक लावची आसल्यार. सो आमी निशेध करता आनी मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की हेची खोलायेन चवकशी करची. दाळ केन्ना आयली आनी ती पिड्ड्यार जायसर गुदावांनी कशी उरली ती पळयात. म्हणजे हांकां फेर प्रायस शॉपाक दिवपाक आनी कंटेनमेंट झोन आशिल्ले कोविडाचे, तेजे खातीर गोवा गव्हर्मेंटान 400 मेट्रीक टन तूर दाळ हाडलेली. 158 मेट्रीक टन आमी तूर दाळ फेर प्रायस शॉप आनी कंटेनमेंट झोनान दिली. उरलेली तूर दाळ आमी फेर प्रायस शॉपाक दिताले, पूण ते फेर प्रायस शॉप रिफ्यूज केली तेंच्यांनी की बाबा थंय लोक आमची तूर दाळ घेयना म्हणून. आनी ती एक आतां 2 वर्सां जाली उरले कारणान ती आतां नॉन कन्झ्युमेबल अशी जाल्ली आसा. 1.5 CR टू 1.7.5 CR पर्यंत जाता असो एस्टिमेट. आमी आपलें हें केलें ना टेंडर, तेन्ना कोण लोक येवं नाशिल्ले म्हणून आमी दुसरे फावटी केला. कोविड काळात सरकारान 400 मेट्रिक टन दाळ घेतिल्ली. 242 मेट्रिक टन गुदावांनी भड्डली. गोंयांत तूर दाळीचो तितलो वापर जायना म्हूण तिका मागणी नाशिल्ली. वेगवेगळ्या स्किमी सकयल ही दाळ लोकां मेरेन पावप शक्य आशिल्लें. बायलां भुरग्यांक कल्याण खात्यांतल्यान भुरग्यांक दितात थंय दिवंक जाताली. ओपन मार्केटांत कमी दरान विकून लुकसाण भरून काडूं येतालें. खात्याच्या बेपरवा कारबाराक तूर दाळ भड्डली आनी कुसून पिटो जालो. मंत्री, संचालक वा सकयल्या स्टाफान ह्या दाळीचेर नजर सुद्दां घालिना. इतल्यार ना, तूर दाळीक भरड पडलो तेन्ना ती गोरवाचे खावडीक वापरचे परस सरकारान चवकशी सुरू करून घाळपणाची जबाबदारी थारोवपाचेर लक्ष घालें. ते कशें ते पळयात. 8 म्हयन्या फाटीं दाळीक भरड पडला म्हूण कळ्ळें तेन्ना खात्याक जाग आयली. मनशांनी खावपाची ना, मात गोरवाचे खावडीक तरी घालपाची परिस्थिती आशिल्ली. मात गोरवांक घालपाक दिवचे सोडून मंत्री अधिकारी कांडांची जबाबदारी थारावंक पेटले. नागरी पुरवण मंत्री, अधिकारी आनी मुख्यमंत्र्यान सुद्दां फिक्स रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हूण फायलीर रिमार्क मारले. आयएस अधिकारी राजा शेखराक चवकशी करून जबाबदारी थारोवपाचें काम दिलें. राजा शेखरान टंगळ मंगळ चवकशी केली. धड कोणाकूच दोशी निश्चित केलो ना. इतले मजगती भड्डेल्ले दाळीचो पिटो जालो. गोरवांकूय घालपाची उरली ना. ह्या भड्डेल्ल्या दाळीक लागून गुदावांतले बरोबरचे कड्डण पिड्ड्यार जावपाची परिस्थिती. आयएस सचिव संजीत रॉड्रिक्सान ताबो घेतकीच पयलीं दाळीचो विलो लावंक टेंडर काडलें. दुसरे वटेन चवकशेची फायल जबाबदारी थारावंक विजिलन्साक धाडल्या. दाळ घेतना गरज कितली आसा तें पळयलें ना. हाडली ती दाळ कशी वापरप, वांटप ताचेरूय तकली वापरली ना. दाळ पिड्ड्यार जाता तें कळ्ळें तरी मंत्री, अधिकारी कांडांची जबाबदारी थारावपाच्या फायलींनी घुसपले आनी ह्याच बोळांत सुमार 2.5 कोटींचे तूर दाळीचो भड्डो पिटो जालो. मनशाक ना ती ना, गोरवांच्याय तोंडाक पडपाची उरली ना. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीश कुंकळेकार. नॅशनल हेराल्डाचे मनी लॉन्ड्रिंग केशींत गांधी आवय पुताक ईडीन उजरावंक सुरू केली आनी काँग्रेस म्हारगाय दरवाडीच्या नांवान देशभर काळी जावन रस्त्यार.
सरकारी यंत्रणा वापरून खंय विरोधकांचो आवाज चिड्डप चल्ला. राष्ट्रपती भवन, प्रधानमंत्र्याच्या घरार मोर्चा व्हरपाची तयारी. बीजेपी म्हणटा गांधी परिवाराची कर्मां लिपोवंक नाटकां. राहुल प्रियांकाक पोलिसांनी उखल्ली. गोंयांतय तेंच. नॅशनल हेराल्ड आणि यंग इंडियन मनी लॉन्ड्रिंगाचे केशीत गांधी घराण्याचेर ईडीचो फास आवळटा तसो काँग्रेसीचो पारो चडटा. गांधी आवय पुताची ईडीन आपूण चवकशी. नॅशनल हेराल्ड आणि यंग इंडियाचे हेडक्वॉर्टर्स सील. कचेरींचेर रेडी. मनी लॉन्ड्रिंग प्रकरण गांधीच्या गळ्या मेरेन पावलां. आतां संसदेन आनी संसदे भायर राज्यांनी काँग्रेसवाल्यांचे निदर्शनां. नाव, म्हारगाय आनी दरवाडीचे. कि जो इस देश ने 70 साल में बनाया उसको 8 साल में खत्म कर दिया गया है. महंगाई के मुद्दे उठाना चाहते हैं, बेरोजगारी का मुद्दा उठाना चाहते हैं, जो समाज को बांटा जा रहा है उसके बारे में हम चर्चा करना चाहते हैं. यहाँ करना चाहते हैं, पार्लियामेंट हाउस में करना चाहते हैं. हमें ना बोलने दिया जाता है. पार्लियामेंट हाउस में हमें डिबेट नहीं करी जाती, अलाउ करी जाती है. हमें अरेस्ट किया जाता है. People's issues must not be raised. That is the sole agenda. बीजेपी म्हणटा ईडीक धमकावन गांधी परिवाराक साल्वार करपाचो यत्न चल्ला. काँग्रेसीची धरणे आणि विरोध प्रदर्शनां खंय नाटकां. साफ झूठ बोला राहुल गांधी ने. अभी 2 दिन पहले जो सदन की चर्चा हुई उसमें कांग्रेस पार्टी के लोगों ने भाग लिया कि नहीं लिया. महंगाई और बेरोजगारी एक बहाना है. सही कारण है ईडी को धमकाना, डराना और परिवार को बचाना. उनकी दादी जी ने देश में इमरजेंसी लगाई थी. इमरजेंसी में बड़े बड़े संपादकों को जेल में बंद किया गया था, सेंसर लगाया गया था. लोकतंत्र की नसीहत हमें देते हैं. तो राहुल गांधी अगर आप इतना सत्य बोलते हैं तो एक बार देश को बता दीजिए आप बेल पर क्यों हैं. गोंयांतूय विरोध प्रदर्शनां करतल्या काँग्रेस कार्यकर्त्यांक पुलिसांनी उखल्ले. सरकार सुडाचें राजकारण करता. लोक खंय उघड उलोवंक भितात, पूण योग्य वेळार बूथ शिकयतले. जे पयलीं ईडी यूज केले आज पुलिसांक यूज करून जबरदस्ती आज आमकां कांय कारण नासतना अरेस्ट करतात. घरा गेल्यार लोक रडटा. इलेक्शना पयले आतां इलेक्शन जावन तुमचो कितें जाता. लास्ट यू सी वॉट विल हॅपन. पीपल विल गेट अप अँड दे विल टीच दिस गव्हर्नमेंट अ लेसन. भाजप सरकारची फक्त चल्ला तानाशाही. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. रिझर्व्ह बँकेन रॅपो रेट परत वाडयलो. सेगीत तिसरी खेप. रॅपो रेट 50 बेज पॉयंट्स वाडून 5.40% केला. चालू अर्थीक वर्सा अर्थवेवस्थेच्या वाडीचो अदमास 7.2% इतलो आसा. MPC बसके उपरांत गव्हर्नर शक्तिकांत दासान द्विमासीक धोरण जाहीर केलें. बँकेची घर, गाडयांची रिणां आनीक म्हारग. EMI वाडटलो. He decided unanimously to increase the policy repo rate by 50 basis points, 50 basis points to 5.4% with immediate effect. Consequently, the standing deposit facility, that is SDF rate, stands adjusted to 5.15%, and the marginal standing facility, that is MSF rate, and the bank rate stand revised to 5.65%. The MPC also decided to remain focused on withdrawal of accommodation to ensure that inflation remains within the target going forward while supporting growth. The Indian economy is holding steady and progressing in an ocean of turbulence and uncertainty. As we celebrate Azadi Ka Amrit Mahotsav, this is a moment of reckoning, reflection, and renewed resolve to work for the betterment of our economy. We in the RBI reiterate our commitment to maintain price and financial stability to place our economy on a sustainable path of growth. सुर्ला गोंयचें हिल स्टेशन करपाचो प्लान पर्येचे आमदार देवये उलयल्या. 70 धबधबे टुरिजम मॅपाचेर हाडटले. बरोबर डस्टबिनां, टॉयलेट्स, लायफगार्ड अश्यो सुविधाय आसतल्यो. रानां खात्याचें काम फक्त NOC पुरतें मर्यादीत ना. गोंयच्या रानां वाठारांनी पर्यटन येवंक जाय.
ते नजरेन केंद्रा कडेन उलोवपाची तयारी राना मंत्री विश्वजितान केल्या. पण त्याच बरोबर बोंडला कॉर्पोरेट फंडिंग नाल्यार कॉर्पोरेट प्रोविजनां जे ते अडॉप्ट करू शकता जे खंय ते आमकां मदत करू शकता आनी अडॉप्ट करून ते म्हणजे ओवरऑल इन्फ्रास्ट्रक्चर हे सगळे ते सांबाळू शकता. बट अंडर द मॅनेजमेंट ऑफ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट केले गालजीबागा, एक एडा नर्सरी एट कोदीगांव, मागीर माटुणे म्हणून आसा नेत्रावळी, आनी मागीर तुमचे बालकर्णे आसा, हांगा बी कांय एक्टिविटीज आयडेंटिफाय केल्या. त्याच बरोबर सुर्ला सत्तरी सुर्ला वयर कॅम्पिंग सायट कॅम्पर वॅनाचे सायट हिल स्टेशन ना कॅम्पर वॅनाचे सायटचो एक इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाचो आमचो प्रयत्न. त्याच बरोबर स्थानीक लोकांक भुरगे तांकां एक गायड्स म्हणून ट्रेन करपाचो आमचो एक एक्सरसायज आमचे जातले. आमी उलयल्या. सुर्ला आमच्या ठाणे पंचायतीन पडटा आनी इट इज ऑलमोस्ट बॉर्डरींग इट्स चोडला घाटान आसा आनी बॉर्डरींग बेळगांव. आमचे थंय विल्डरनेस बी कशें आसा पूण विल्डरनेस कर्नाटकान पडटा. सो सुर्ला आमचे गोंया पडटा. सो सिमिलरली बिफोर इलेक्शन्स पसून हांवें उलयल्लें म्हाज्या मॅनिफेस्टोनी आय हॅव ऑलवेज स्पोकन अबाउट टुरिजम रिलेटेड एक्टिविटीज फॉर अवर कॉन्स्टिट्युएन्सी. So which I'm going to start implementing now. I mean already I'm planning to get some like cottages and develop Surla village as like I've said I want to promote it as the hill station of Goa. येता सगळे करता आपले जेवण हाडटात, बाटल्यो हाडटात, सगळे करतात, एन्जॉय करतात, स्विमींग करतात. पण वता तेन्ना सगळे बाटल्यो थंय फेकतात, जेवण जेवतात थंय फेकतात आनी कचरो करून येतात. सो बेसिक सिवीक सेन्स ना. They have to be there. Police patrolling the area. So forest officers तर थंय आसले भोंवता. So मातशे तांचे भयान तरी people will maybe decrease littering the place. So I have spoken about this. We have lots of plans to implement this and slowly we will start implementing it. घेऊ एक बारीकसो ब्रेक. पळयत रावत प्रुडंट. बीजेपी राष्ट्रनितीक बांधील आसा. ताका लागून लोक बीजेपीत येतात, बीजेपी बरोबर खंय रावतात. नवे संसदेचो बुन्यादी फातर बसोवंक काँग्रेस ना. संसदेत संविधान दिसाच्या कार्यावळीकय काँग्रेस ना. आतां हर घर तिरंग्याचें राजकारण. बीजेपीन काँग्रेसीक उज रावंक सुरू केल्या. भाजपाची राष्ट्रनीती आणि काँग्रेसीची राजनीती आणि म्हणूनच चडांत चड लोक आज भाजपाच्या विशयी आकर्षित जातात. बिकॉज पीपल आर अट्रॅक्टेड बाय राष्ट्रनीती, द फिलॉसॉफी ऑफ राष्ट्रनीती. कन्स्ट्रक्शन ऑफ द न्यू पार्लमेंट बिल्डिंग अशे भव्य दिव्य जे स्ट्रक्चर येता आता देशाच्या उपयोगा खातीर. मागीर तुझे तिरंगा बाईक रॅली जी हो हर घर तिरंगा आणि जो प्रायम मिनिस्टराचो उलो आसा मोदीजींचो ताचेरूच हे आसा बेस्ड आसा. आणि कॉन्स्टिट्यूशन डे फंक्शनाक बॉयकॉट करप हे कितें दाखयता. सो एकूच गोष्ट आमी ह्या लिडरांकडे मागूंक सोदता की बाबा तुम्ही पॉलिटिक्स करनाकात ह्या गोष्टींनी. हर घर तिरंगा जो वो कार्यक्रम आसा वो हर घर तिरंगा इज फॉर द एंटायर कंट्री, इज फॉर द एंटायर कंट्रीमॅन एंड इज नॉट पर्टेनिंग टू एनी पॉलिटिकल पार्टी. इतले मजगती आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकरान मांद्र्या हर घर तिरंगा बरीच मनार घेतल्या. भुरग्यांनी तिरंगे घेवचे, घराघरान लावचे, शेजाऱ्या पाजाऱ्यांक दिवचे म्हूण मास्तराचो उलो. आमच्या पंतप्रधानाची ही योजना आमी संपूर्ण देशवासीय जर आमी पूर्तता करतले जाल्यार आमी प्रत्येक वर्गांतले प्रत्येक इन्स्टिट्युशनांतल्या भुरग्यांनी हे काम करूंक जाय. आमी घरा वयतान थंय घरच्यांक, सोयऱ्यांक, शेजाऱ्यांक, मित्रमंडळींक सगळ्यांक ही गोश्ट तांचे कडेन व्हरूंक जाय आनी सगळेच जण तिरंगा लायतले. तिरंगाची किंमत 25 रुपया आसा. ही जरी आसली म्हाका दिसता ना आमी विकत घेवन कित्याक लायतले. अशें दळबुद्री बुद्ध, अशी दळबद्री अक्कल, असो दळबद्री विचार कोणाकच तकलेन येवचो न्हय. आपल्या घरच्यान पॉकेट मनीक दिल्ल्या पयशांतसून आपल्यान फ्लॅग घेवप. शक्य जाता जाल्यार 4 घेवप, 5 घेवप, 10 घेवप, 25 घेवप. शेजाऱ्यांक दिवप, आपल्या वतीन दिवप, आपल्या मित्रमंडळींक दिवप आनी सगळ्यांनी हे फ्लॅग आपल्या घराचेर लावचे. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.
इंजिनियर, ब्युरोक्रेट जावं दोतोर, सगळ्यांक घडोवपी शिक्षक. वाचनाची गोडी शिक्षकच लावंक शकता. रेड इंडियाचो संस्थापक रघुराम अनंतोज सांगता. रेड इंडियान 3री ते 12वीच्या भुरग्यांक खासा उपक्रम दवरला. पोन्ने गोंय हेडमास्तरांचे परिशदेंत रघुरामान शिक्षकांक, हेडमास्तरांक प्रक्रिया समजायली. 15 ऑगस्ट मेरेन ऑनलायन रजिस्ट्रेशन, 30 ऑगस्ट मेरेन सबमिशन. We did 500 hours of programming during that time. We were shooting for almost 5 hours to 6 hours every day, and we were post-producing those lectures of 10 students of around 4 to 4.5 hours every day. It's a very small goal to make the nation read. It's a small goal because it is in the hands of headmasters, and headmasters and teachers can do anything. Because all people, it's a Prime Minister, Chief Minister, bureaucrats, sports, doctors, engineers, they're all created by whom? They're all created by teachers. And even on the ground, they can read anything as part of Read India and summarize that in a Word document or a PDF in 2 pages. Page number 1 is the learnings from the book or the story or the message. Second is they have to pick any problem of their choice and propose a solution. Like it could be a problem in their locality, community, school, or Goa or India. And then we want the second submission is a video submission. We want students to make a 2-minute video with self-introduction. They can either talk about the learnings from the book or the message or their views on a topic. Go to the website www.readindia.info. So here, if it's students, they can click here. Citizens, they can register. All the details are here. They can give name, email, phone number, and password. Once sign-up is accepted, you can pay 100 or 50. It accepts UPI or internet banking, any of the payment means available. It takes you to my profile where the school name, class details. Here they can upload files. The 2 files I've talked about, one Word or PDF. We recommend PDF. And the second is the video file. Simple, click on add new files. File uploaded successfully. Students can go there, teachers can go there, they can verify. They can see that's a logo or document we have uploaded. 15th August is the last date for registrations. Submissions close by 30th August. कळंगुटेचो आमदार मायकलान पंचायत पॅनल जाहीर केलें. टुगेदर फॉर कळंगूट पॅनलान शुक्रारा जाहीरनामो मिडिया मुखार दवरलो. कळंगुटे खंय मुळाव्यो सुविधा, खेळांच्यो सुविधा, तरणाट्यां खातीर काम धंदो, रोजगाराच्यो संदी तयार करपाचें उतर पॅनलान दिलां. जो मॅनिफेस्टो आमी रिलीज करता, ह्या मॅनिफेस्टोचेर पीपल फ्रेंडली, कळंगूट विलेजस फ्रेंडली अशे 34 प्रॉमिसीस आमी केल्ले आहा. आनी हे 90-95% प्रॉमिसीस हे आमकां कोमोडकारांनी दिल्ले आहा. म्हणजे तेंची सजेशनां जे आमच्या वॉट्सॅप ग्रुपाचेर येयली, तेंची सजेशनां जेन्ना आमचे सगळे मेंबर तेंच्या घरांनी वयताले तेणी सांगले की हे तुमी हे वस्तू करा. आयज खुबशे वस्तू आमी ह्या हेचेर दिल्ल्यो आहा आनी मॅनिफेस्टोचेर, आनी टू टेल ऑल द विलेजर्स दॅट दिस टायम वी हॅव 7 न्यू कॅन्डिडेट्स. 7 न्यू कॅन्डिडेट्स आनी एक कॅन्डिडेटाची मिसीस बसलेली आहा सावता वाडो. बाकीचे सगळे 7 न्यू फ्रेश कॅन्डिडेट्स आमचे कडेन. Sean will be working for the next 5 years along with all these 11 members. जे आमी 11 मेंबर हिंगासर डिक्लेअर केल्ले आहा. आनी ह्या मॅनिफेस्टोचे भायर आनी कोणाक कितें सजेशन्स करपाक जाय तेंकां आमी वेलकम करता. आनी पीपल फ्रेंडली पंचायत आनीकदां घडोवन हाडया हे हांव सगळ्या कडेन मागता. 13व्या मराठी फिल्म महोत्सवाचें उक्तावण पणजे दबाज्यान जालें. 3 दिसांचो महोत्सव. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान उक्तावण केलें. कला संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे, नामनेचे कलाकार हाजीर.
नामनेचो ॲक्टर अशोक सराफाक कृतज्ञता पुरस्कार। एकूण 20 मराठी फिल्मां ह्या फेस्टिवलाक स्क्रीन जातली। आणि अशोकच्या शब्दात सांगायचं झालं तर हा त्याचा सन्मान कधीच त्याचा एकट्याचा नाहीये, त्याच्यात त्याचे अनेक निर्माते, दिग्दर्शक, लेखक, सहकलाकार या सगळ्यांच्या वतीने अशोक हा पुरस्कार स्वीकारतोय। आणि अशोकवरती अपरंपार प्रेम करणाऱ्या तर सगळ्या चाहत्यांचेही अशोक आणि मी आम्ही दोघंही खूप ऋणी आहोत। आज 50 वर्ष अविरत हिरोचा चेहरा नसताना सुद्धा किंवा तशा प्रकारची शरीरयष्टी नसताना सुद्धा लोकांच्या मनावरती त्यांनी राज्य केलं आहे, त्यासाठी खरोखरच आम्ही दोघंही तुम्हा सगळ्यांचेही अतिशय ऋणी आहोत। मॅडमने सांगितलं अशोक सराफ मामाना हिरोचा चेहरा नाही म्हणून, असं कोणी म्हणू शकत नाही। एवढी वर्ष प्रेक्षकांच्या मनावरती राज्य करणारे श्री अशोक सराफ, मला वाटतं खरोखरच म्हणजे गोव्यातील जनता पण त्यांना खूप खूप त्यांच्यावरती प्रेम करते। त्यांचा प्रत्येक फिल्म, प्रत्येक मराठी पिक्चर आणि त्यांचा कार्यक्रम गोव्यातील जनता घराघरामध्ये त्यांचा कार्यक्रम सदोदित पाहते। म्हणजे इफी फेस्टिवल गोव्यामध्ये साजरा होतोय गेली 18 वर्ष आणि त्याच पद्धतीने त्याची उंचीही वाढलेली आहे। मला वाटतं त्यानंतर जर फिल्म फेस्टिवल खऱ्या अर्थाने मराठी जर महाराष्ट्रापेक्षाही चांगला म्हणू शकेल आम्ही की तो संजय शेट्टी आणि श्रीपाद शेट्टी विल्सन वर्ल्ड यांच्या वतीने गोव्यामध्ये ते साजरे करतात। त्या कोकणी फिल्मसाठी, मराठी फिल्मसाठी सहकार्यही सरकारकडून केलं जातंय। मला वाटतं ही फिल्म इंडस्ट्री या ठिकाणी म्हणजे खूप मोठ्या प्रमाणात का असेल पण छोट्या प्रमाणात निसर्ग आहे, गोवा सरकार आपल्या बरोबर आहे आणि नक्कीच आपण सगळे कलाकार, फिल्म इंडस्ट्रीतले लोक जर बरोबर सगळेजण राहिलात तर मला वाटतं नक्कीच ही इंडस्ट्री या ठिकाणी चांगल्या पद्धतीने ग्रो होऊ शकेल। ही आशिल्ली सकाळची अपडेट, परत रोखडेच मेळया। प्रुडंटाक फॉलो करात वेबसायट, ट्विटर, ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार। बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट। देव बरें करूं।